आमच्या गोंयांत परंपरा आसा, काजार जावचे आदीं भिकाऱ्यांचें जेवण करतात. थोडीं भिकाऱ्यांक घरांत हाडटात वो आजिलांत जेवण करून दितात. पूण एका तरणाट्याच्या आवयन सोयऱ्यां, इश्टां आनी शेजाऱ्यां सांगाता आजिलांत जाणट्यां सांगाता जेवण करपाक थारायलें. आमंत्रण सगल्यांक दिलें. थोड्यांनी आजिलांत देखून नाकारलें, थोड्यांनी स्विकारलें. सगळीं खुशालकायेन जेवलीं. जेवण जातूच आजिलांत आसलेल्यांनी भुरग्याक वाडलोल्याक आशिर्वाद दिवन मागणें केलें. एके वस्तोरेन न्हवऱ्याक म्हणलें, बाबा, आमकां भुरगीं आसून नासलेल्या परी आमी हांगा जियेता, पूण तुवें तुजीच जाल्ल्या परी आमच्या सांगाता जेवलोय. देवान तुका व्हड मनीस करूं. मूय जाता तो साकर खाता, ही आमची आदल्याची म्हणणी. आयच्या पयल्या वाचपांत तांकां मेळूंक धांवून गेलो आनी धोन्नीर सोरपटलो. मानवला जाल्यार तुज्या चाकरा सोरशिल्लो कोडसरू नाका. असली अब्राहमाची खालतीकाय आमकां दिसून येता. शुभ वर्तमानांत दोन तरेचे स्वभाव दिसून येता. मार्ता जेजू आयला म्हूण खुशाल जाता आनी बरें जेवण रांदूंक सोदता, देखून मारयेचो आदार मागता. दुसरे वाटेन मारिया खुशाल जाता पूण ती रांदूंक वचना. जेजू एकटो उरतलो आसलो देखून ताच्या पांयाशी आसता. असल्या वेळार जेजूक मारयेन विंचून काडलेली सुवात मानवली आनी ताणें दुसऱ्यांकूय असली सुवात विंचून काडूंक मागली.